गोंयची सावपावलू ही नुस्त्याची बोट सिंधुदुर्ग नुस्तें खात्यान एलईडीचो वापर करून नुस्तें मारताना रंगी हात धरले. ही बोट खंय सांत आंद्रेचे आमदार फ्रांसीस सिल्वेरा हांची अशी मेळ्या. एलईडी नुस्तेमारी भारत सरकार तशेंच राज्य सरकारान बंदी हाडल्या तरी आसतना एक आमदार संघाचो प्रतिनिधी जावन सुद्दां एलईडीचो वापर करता ही दुखस्पद घटना अशें रोपणकारांचो एकवट संघटनेचे अध्यक्ष ऑलेन्सियो सिमोएस हांणी म्हळां. वी आर व्हेरी शॉक्ड दॅट सांत आंद्रे एमएलएज बोट नेम्ड एज साव पावलू वॉज कॉट बाय सिंधुदुर्ग फिशरीज डिपार्टमेंट. And this boat was using LED light, which was banned by the state government as well as by the central government. Ata amcho santanamcho MLA jo Francis Silveira, majo good friend, majo ishto, pura hu shocker zalalo asa ki aaj MLA asunui wo kaido jo asa patna. Ani wat santandre MLA amcho barik fishermanacho santandrecho voice asa. आनी होच मनीस आयज एलईडी यूज करून नुस्तें काबार करता. आनी हो जो आसा हो जातीचो फिशरमॅन, एका खबर आसा की एलईडी लायट यूज करून कितली डॅमेज जाता ती आमची मरीन रिसोर्साक. आनी ताकाच खबर आसा की आयज कितले बोटकार आयज धंदो काबार जालोलो आसा हे लायटीक लागून. आनी गोंयचे उदकान एक नुस्तें म्हणून आयज ना. आनी ह्याच कारणा खातीर आयज गोंयच्या लोकांक म्हारग नुस्तें घेवचें पडटा कित्याक आयज नुस्तें ना म्हूण आमचे गोंयचे उदकान. सो हांव मागतां कन्सर्न ऑथॉरिटीज स्पेशली द फिशरीज डिपार्टमेंट एलईडी लायट जे पळय गियर जे आसा हितून भरपूर नुस्तें काबार जालेलें आसा. आमी 2016 गोवर्मेंटाक विचारता की एक्शन घेवचें, पूण एक्शन घेवपाक जायना आमचे गोंयचे सरकाराक. तशेंच लास्ट म्हयन्याक बूल ट्रॉलिंगाची बोट दवरली कर्नाटकाची, पूण फिशरीज डिपार्टमेंटान कांय एक्शन घेवना. पूण आयज सिंधुदुर्ग फिशरीज डिपार्टमेंट आसा एक्शन घेता आमचे लोकल फिशरमॅनची बोटाचेर, म्हूण हें लॉस गोंयचे सरकाराक. आनी आमी गोंयच्या सरकाराक मागता की ताबडतोब जे आसा जे पळय इलिगल गियर्स जे यूज करता ते ताबडतोब बंद करचे, ना जाल्यार आमचे गोंयचे लोकांक नुस्तें मेळचें ना. आनी फकत फॉर्मलीन आनी फ्रोजन फीश हे फ्युचराक आमच्या गोंयच्या लोकांक मेळ. प्रेमा खातीर चलचित्र पत्रकार जॉन डिसिल्वा, पणजी.